विसवा उपरांत येवकार पळया मुखावेल्यो खबरो। धरणांतलो गाळ काडात, उदक सांठोवपाची तांक वाडयात। पर्यावरण एक्टिव्हिस्ट अभिजीत प्रभुदेसायान सरकाराक सल्लो दिला। उदकाच्या उणावाचेर तेणी गोंय सरकाराक हो एक पर्याय सुचयला। कसलेच निर्बंध नासलेली रानमारी आडोवपाचोय उलो तेणी मारला। गोंयचो खापो पर्यावरण कार्यकर्तो अभिजीत प्रभुदेसाय म्हणटा, साळावली धरणांतल्यान गाळ काडलो जाल्यार चड उदक सांठोवन दवरपाक मेळटलें आनी 10 मीटर रुंदायेचो प्रवाह नितळ करपाक जाय। शेतकारांक तशें केल्ल्यान तें फायद्याचें जातलें। ऐकात अभिजीत प्रभुदेसायाक। डॅमाची कॅपॅसिटी वर्सान वर्स कमी जाता, कित्याक पावसा उदका बरोबर सगळे माती डॅमात भरता आनी डॅम पुरवत वयता। सो डिसिल्टिंग करपाची 100% गरज आसा आनी कुर्डी गांव जे गांवांत सेलावली डॅम आसा ते गांवचे मनशा कडेन हांव पयरूच उलयलो आनी ते हे म्हजे कडेन म्हणटाले की सरकाराक आमी सांगूंक जाय की जाता तितले बेगीन डिसिल्ट करचे आनी सेलावली डॅम डिसिल्ट करपाक कसलेय त्रास ना, कित्याक एप्रील मे म्हयन्या पर्यंत तांणी जे भशेन म्हाका सांगला जेन्ना उदक देंवता तेन्ना सगळी बाकीची जागा आसा ती उक्ती जाता। एक व्हडलो व्हाळ 10 मीटर डीप तो फूल पुरवला तोच केलो डिसिल्ट केलो जाल्यार जाता। भायर शेतां आसात तांची पयलींची ती सगळीं भरल्यात, ते सगळी माती काडली जाल्यार डॅमाची कॅपॅसिटी खूब वाडटली आनी हे तांचो बरो करून प्लॅन आसा खंयची एरिया पयली करप कशें करप आनी ते सगळे बरे भशेन करूंक जाता सरकारान। पूण सरकार हें करूंक सोदना, वयल्यान आनी बंदारा बांदूंक सोदता। पूण ह्या मुद्द्याचेर एक फंडामेंटल बेजीक प्रश्न आसा की गोंयचें उदक खंय आसा, गोंयचें उदक खंय आनी आमी हाका कशें सांबाळपाचें। जाल्यार हांव तुमकां म्हादेवचो ची इमेज तुमचे मुखार हाडटा। म्हादेवचे माथ्यार जट आसता तातूंतल्यान गंगा येता। हे आमचे दोंगर आनी आमचे प्लॅटोज आनी हाचेर जे झाडां आसा आनी जो चिरो आसा होच महादेवाचो जटा, कित्याक हातूनच तें उदक गंगा तयार जाता आनी सगळे लोकांक मेळटा। पूण आयज आमी कितें करतात की हे महादेवाची जटा कापून गंगा ना करतात आनी सगळे इबाड करतात। प्लॅटोज दोंगर झाडां ही राखल्यार आमचे लोकल उदक पयलीं उरतलें आनी जाल्यारूच आमी जगपाक